आज म्हाका सांगपाक अशें दिसता, आमी केन्ना म्हणटाले आमचो शापोराचो रोड मातसो पिड्ड्यार जाल्लो आहा, आमी आसगांवच्यान म्हापसा वचपाचें हें चिंतताले सदां. पूण आयज तर पळयतले कमी जाता 6 म्हयने म्हाका वर्स आयतिलें कंटिन्यू. ते जेन्ना पावस जेन्ना लागीं येता आनी जेन्ना कितें येता तेन्नाच तर गव्हर्मेंट ही कामां जी करपाक म्हूण घेता, म्हणजे उदकाची पायपलायन म्हणटा. हांव म्हणटा जर उदकाची पायपलायन जाता जाल्यार आजून ती लायन तर काम जालें तर आतां एकदांच तरी ती लायन चालू दवरूंक जाय आशिल्ली. आतां तूं पयशे ह्या रस्त्यांचेर वयतना अशी हालत खराब जाल्ली आहा. लोकांनी आपले खर्च करून घरांक एका आड्यान पेंट मारलेले आसले आनी कितें केल्लें आसता. पूण हें जे किचड आहा तें उसून लोकांचे सगळें सतना गाडी येता तर म्हूण इकडल्यान गाडी येवच नजो. आयज आमचे MLA येता इकडल्यान, MLAन 1-2-4 फावटी येवन दिसाक तरी पळोवपाचें इकडल्यान बाबा एक कितें घडलां आनी कितें घडटा आनी कितें आहा परिस्थिती पळय तेजी. जर काम करतले जाल्यार काम आतां एक काम केन्ना जातलें आनी केन्ना सोंपतलें. हें काम स्टॉप कित्याक दवरलां. आमकां आतां गेली जाल्यार ती पायपलायन घालून काबार करता न्हू, काम चालूच दवरूंक जाय न्हू. ते कसल्या कारणाक लागून बायक दवरला, कसली तीच पायपलायन घालता कितें. आयज पळयता ह्यो ड्रेनेजी आसल्यो, आयज जे व्हाळ आहा आयज सगळे भायल्या लोकांनी आमच्या गोंयकारांनी विकून आनी हे गव्हर्मेंटान पंचायतीन हितून लक्ष घेवंक ना. आनी त्यो व्हाळ हे 10 मीटर व्हाळ आसलेलो 2 मीटर केला, 2 मीटर व्हाळ आसलेलो अर्दो मीटर केला, 3 मीटर आसलेलो 1 मीटर केला. अशें करून ह्यो ड्रेनेजी सगळ्यो काबार केल्ल्यो आहा. हेजेर मात्सो जर कितेंच करिना. तुमी पळयता प्रत्येक हेजे कुशीक रस्त्या कुशीक जे बांदकामां जे चालू आहा ते गव्हर्मेंटान एक्शन घेवची, तेच्यान पळोवची बाबा तेणे ड्रेनेज खंय दवरलेले आहा उदकाक वचपाक. ज्यो आसलेल्यो वाटो बंद केल्ल्यो आहा ते पयलीं मेन म्हणटा ते पंचायतीन आनी तलाट्यान घेवंक जाय. आतां तूं पळयता आतां कॉमेस आतां हे ड्रेनेज पुरोन जालें, आतां शेतां पुरपाक कॉमेस केली. आतां सांगपाचें म्हणजे कितें, आतां कितें करपाचें. भायल्या गांवांनी जशे गांव बुडटात तशें आमकां एक देवाच्या आमकां एक दर्या लागीं आहा म्हूण गोंयांत इतके बुडपाचें येना तरी पणजेन थोडे बुडटा आनी खंय बुडटा. म्हाका आनी कांय एक 5-10 वर्सांनी आख्खे गोंयांत बुडपाचें आहा अशें दिसता म्हाका. आयज पयशे लायट 1 वर वयता 1 वर लायट नासता. आयज 10 दिसाक 10 फावटी लायट वयतला, तेजेर एक्शन ना, तेजेर कितेंच ना. उदकाचें ना म्हणटा म्हणजे लायन खाली उदकाच्या नांवार हें सगळें करता. हांव नाका कोणाक लागून करता पळय आनी कितें पळय तें कसलें डेव्हलपमेंट कितें डेव्हलपमेंट पळय. आख्खी शेतां काबार सगळे हेजे काबार. आज शापोरा रोडाक तूं अशी 9 किलोमिटरांक 21 स्पीड ब्रेकर घातलेले आहा. ते कित्याक लागून खंय चलयताले लोक गाडी कांयच कळना. काय ताका ना पेंटींग ना काय ना. हाजी आसगांवाची दुर्दशा जाल्ली आहा आसगांवाची. ताका लागून मागता गव्हर्मेंट जाता तितके आनी आसगांवच्या सरपंचा कडेन मागता जाता तितको फुडें सरून तुमच्या फाटल्या लागून हें आहा न्हू आसगांव तुजें सुदारून घेवचें आनी कितें आहा ते समस्या लोकांचे सोडोवच्यो. ताका लागून जर तर सरपंच स्ट्रॉंग आहा जाल्यार सगळें जातलें. पूण सरपंच फाटीं रावंक जायना. पंचायतीन तळाडे घ्या पळयात एक्शन सगळें हें करनाका. आज कितें पळय 6 म्हयने वर जाले लोक कशें तळमळटा, कश्यो गाडयो पळय कशें कितें जाता. इकडल्यान कशें येतलें. एक कोण डिलिव्हरी आसलेली बायल व्हरूंक शकची ना इकडल्यान. ती कितेंय तेजें कितेंय आपत्ती जावंक शकता. हे प्रमाणे जे खड्डे पडलेले जाता तितके तुरंत हे खड्ड्याचेर आनी हेजेर एक्शन घेवची हें हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन.